Panchayat Minister Marvin Kodinu inaugurated a city livelihood center set up by the Mumbai Municipal Council and Goa Urban Development Agencies. He called it a great platform for women to earn, highlighting the role of branding and digital marketing in boosting sales. ती लायव्हलीहूड सेंटर हे पयल्यारूच कळटा कितें तें म्हणजे तरेतरेचे प्रोडक्ट जे आमचे महिला करता ते सिटीनूच हे म्युनिसिपालिटीन स्पेशली हो जागो दिल्लो आसा हे करपाक हांव उनली परबी दिता सगळे हांगा आसा तांकां बाब गिरीशाक तेजे सगळे कावन्सिलरांक तशेंच आमचे आमदार बाब दाजी की शहरान आनी सिटीनूच हो सेंटर तांकां कितें तरी ल्हान तरी त्यांचो व्यवसाय जालो जाल्यार एक मार्केटिंग करपा खातीर हांगा हें दिलें म्हणून आसा ह्यो लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण जी आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा इतलेंच धन्यवाद. प्राऊड मुवमेंट हो आमच्या आयज मुरगांवा खातीर आनी हांव व्हेरी थँकफूल टू आमचो पालक मंत्री तसोच आमचो पंचायत मिनिस्टर मोविन सर आनी आमचे वास्कोचे आमदार बाब दाजी सरकर हे लायव्हलीहूड जो सेंटर आमी जो काडला तेंच्यांनी हाजीर लावन तेंचें इनॉग्रेशन केलें म्हणटा तें खरेंच मनाक आज आसून देव बरें करूं म्हणटा. आयज बरी खुशाली गजाल बाबा आमचे लोकल जेन्ना आपणाचे कितें वस्तू जेन्ना ती घरान करता आनी पौश्टीक जी सगळी आसा ते लाडू आसूं चकरी आसूं जी आतां तांकां खंय ना खंय तांकां एक खंय बसोंक मेळना जागो ना म्हणून हो एक आमी खंय तरी आमचे कडसून म्युनिसिपालिटी कडसून आमी तांकां एक प्रोवायड केला. नंदिता आनी आमचे लक्ष्मी तेचेर खूब भर घेतला आनी तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतल्या इवन आमच्या कावन्सिलरांनी तांकां सपोर्ट खूब केला म्हणून हांव मागता सगळ्या महिला लागीं तेंच्यांनी कसलो आपलो प्रोडक्ट हांगा हाडून तेंच्यांनी विक्री केली जाल्यार आमकांय बरें जातलें तांकां तेंच्या घरान खंय तरी तेंच्या दोन पयशे पावतले आनी पोटा पाळण्या खातीर खंय ना खंय तरी धंदो करूंकूच जाय. आज हांगा सिटी लायव्हलीहूड सेंटर हांगा ओपन जाला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं म्युनिसिपालिटीक जाणें आपल्या आवारा भितर तांकां एक स्पेस दिलो आनी जी आमच्यो महिला आसा तांकां खंय तरी एक संद दिली आपले प्रोडक्ट्स ते जी कितें घरा करता सेल्फ हेल्प ग्रुपा थ्रू ते प्रदर्शन करपा खातीर दीस इज इन ट्यून म्हणजे आमचो प्रधानमंत्री सदांच म्हणटा वोकल फॉर लोकल म्हणून आमचे लोकल जी खाणां आसा नाजाल्यार लोकल कितें आसा ती आमी प्रमोट करपाक जाय. आयच्या काळान जेन्ना आमी पळयता की इतले मोठ्या प्रमाणात दुयेंसां आसा कितें आसा आमी जे कितें भायले खाता ते आमकां खबर नासता तातूंत कितें कॅमिकल्स आसता कितें हें आसता आनी त्या खातीर सगळे इवन डायटिशियन आज सगळेच जेन्ना डायट तुका सांगता तेन्ना ते म्हणटा जे आमचे पुर्वज खाताले जे आमचे पयलींचे लोक खाताले जे आमी घरा कडल्यो वस्तू आसताल्यो त्यो खाल्यो जाल्यार आमकां खंयच माल पडूंक शकना आनी आमचें आरोग्य आनी बरें जावंक शकता. आनी त्या खातीर आज जो एक ह्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी एक सेंटर तांकां मेळ्ळा म्हाका दिसता एक बरी